नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, एक आशिल्लो विलास मेथर रामा काणकोणकारा भशेनच निडर, निर्भय, कोणाक भिवपी न्ही. आपल्या शेतांचेर, आपल्या दोंगरांचेर, आपल्या वाठाराचेर जिवापाड प्रेम करपी, मोग करपी, गोंयचो खरोच पूत, गोंयचो खरो सोपूत. विलास मेथर हो केन्नाच कोणाक भिलो ना. बिल्डर लॉबी ज्या तरेन गोंय काबार करपाक उठल्या ताचे विरुद्ध जे कांय लोक सुरवातीच्यान आवाज उठयताले, म्हणजे पयलीं सावन, तातूंत एकटो विलास मेथर आशिल्लो. ताचें नांव आशिल्लें विलास मेथर. हो मूळ पेडणेचो, रावतालो तोरडा, पर्वरी, आनी साल्वादोर द मुंद पंचायत बिल्डींग आसा ताच्या थंय ताचें ऑफीस आशिल्लें. त्या वाठारांत जे कन्स्ट्रक्शनां येतालीं, ज्या तरेन दोंगर किंवा जमनी हाची नासधूस जाताली, ताच्या विरोधांत खुबश्यो अश्यो RTI घालून तो म्हायती मागयतालो आनी कंप्लेनी फायल करतालो. अशीच एक कंप्लेंट ताणें एक बिल्डर, थंयचो थळावो, म्हणजे थंय जें कन्स्ट्रक्शन चलतालें ताची ताणें म्हायती मागयल्ली. आनी ती म्हायती पंचायती कडल्यान ताका मेळ्ळी आनी पंचायतीन त्या बिल्डराच्या कन्स्ट्रक्शनाचेर स्टे दिलो. म्हणजे ताणें ताका ती मोडपाक लायली. ती मोडपाक लायल्या उपरांत पंचायत संचालनालयान त्या ऑर्डरीक स्टे दिली. आतां आमी खुबदां म्हणटा की पंचायती एक्शन घेना, म्युनिसिपालिटी एक्शन घेना, ते कांय करना, त्या हाताचेर हात धरून बसल्या. पूण खरी वस्तुस्थिती तशी नासता. खंय तरी एखादे राजकीय हस्तक्षेपाक लागून पंचायत संचालनालय खुबश्यो अश्यो स्टे ऑर्डरी काडटा. त्यो कित्याक काडटा, ताचे फाटलो कारण कितें, बेज कितें, हें कोणाकच खबर नासता. कित्याक स्टे दिता तेंय कळना. पंचायतीन सगळो अभ्यास करून ह्यो स्टे दिल्ल्यो आसता, पूण संचालनालय आपलो अधिकार वापरता आनी ताका डेमोलेशनाक स्टे दिता. अश्यो ह्यो गजाली चलत आसता. मेथरान जेन्ना त्या बिल्डराच्या फाटल्यान हात धरून तो लागलो तेन्ना बिल्डर ताच्या जिवार उठलो. एक दीस विलास आपल्या घरा वतालो तोरडा थंय जी क्रीक आसा, त्या क्रिकाच्या रस्त्याचेर ताची गाडी आडायली. 3 भुरगे आयले. ताणें ताच्या विलासाचेर पेट्रोल ओतलें, म्हणजे ते हें म्हणटा, एक्सप्लोसीव म्हणटा, कसलें ओतलें तें आतां पुलिसांनी कितें सांगलां खबर ना, पूण तें ओतलें आनी ताका उजो लायलो. तो उजो लायतकच ताका इतलो फास्ट तो उजो पेटलो, ताका कांय कळच्या पयलींच तो चडसो जळ्ळो. आडे कडेक लोक आशिल्ल्या लोकांकूय कांय कळूना की कितें जालां तें, मनीस कोण तो कांय कळूना. आनी इश्टानो, त्याय परिस्थितीन हो जो तुमचो फायटर विलास मेथर, ताणें त्याय परिस्थितीन सांगलें आपूण विलास मेथर, आपूण अशें एका बिल्डराच्या विरुद्ध तक्रार केल्ली, कंप्लेंट फायल केल्ली RTI अंडर, म्हणून आपणाचेर हो जीव घेणो हल्लो जाला. आनी ते 3 जाण आशिल्ले, तांणी आपणाचेर पेट्रोल ओतलें, उजो लायलो आनी ते पळ्ळे म्हणून. हो सगळो प्रकार जालो. तो प्रकार जाल्या उपरांत गोंयभरांत मोठें रिएक्शन आयलें. ताचो व्हिडियो एका चलयेन शूट केल्लो अशें म्हणटा. तो शूट केलो आनी तें गेलें. जेन्ना कांय जाणांक कळ्ळें की ताणें व्हिडियो काडला म्हणून, त्या चलयेचो पाठलाग केलो. म्हणजे समाज कार्यकर्ते संजीव नायकान हो थेट आरोप केला पयर एका आपल्या पोस्टात. आनी ताणें सांगलें की ताणें शूट केल्या उपरांत ताची फाट धरली. ताणें तो व्हिडियो लोकल सरपंचाक फॉरवर्ड केलो. थंय ताच्या घरा, सरपंचाच्या घरा पावले, पुलीस गेले अशें ताचें म्हणणें. ताणें थेट आरोप केला की पुलीस गेल्ले म्हणून. त्या उपरांत त्या पयलीं तो व्हिडियो ताणें आनी कोणाक फॉरवर्ड केल्लो म्हणून तो एक व्हिडियो वाचलो आनी फुडें कोर्टांत किंवा जेन्ना जेन्ना ताची गरज आशिल्ली त्या व्हिडियोचो बऱ्यापैकी वापर जालो. हांगा हें सगळें सांगपाचें कारण म्हणल्यार, पयर असोच हांव फेसबुकाचेर कांय गजाली चॅक करतालो. थंय 2023 रामा काणकोणकार, ज्या रामाचेर पयर जीव घेणो हल्लो जालो करंजाळे हांगा, रामा काणकोणकारान एक व्हिडियो पोस्ट केल्लो. तो कितें म्हणून हांव जेन्ना पळोवपाक लागलो, तो मेथराचो जळिल्ल्या अवस्थेंतलो व्हिडियो म्हाका पळोवपाक मेळ्ळो. आनी ती सगळी स्टोरी मागीर ताच्या फाटल्यान लागून हांवें सगळी स्टोरी काडली. ती म्हायती मेळयली कितें काय म्हणून.
ती खूप धक्कादायक आणि खूप असो एक हें जावपा सारको विशय आशिल्लो तो म्हाका. कोणीय तें जेन्ना वाचतलो आनी कोणीय तें पळयतलो तो जळटा आसतना, म्हणजे जळ्या उपरांत तो जे सांगता की आपूण विलास मेतर म्हणून, तेन्ना खूब मन सगळें अस्वस्थ जाता, दुख्ख जाता. रामा काणकोणकाराचो विशय हो असोच आशिल्लो. रामा काणकोणकार ते दिसा नशिबान वाचलो. ज्या पद्दतीन ताचेर हल्लो जाला, ज्या पद्दतीन ताका मारपाचो म्हणजे बडोवन मारपाचो ताका तो यत्न जालो, तो पळयलो जाल्यार म्हाका दिसलें की विलास मेथराचीच ही पुनरावृत्ती ही रामाच्या बाबतींत जाल्ली. विलास मेथर पूर्ण जळिल्लो, ताका वळखूंक मेळनाशिल्लो, आंगाची सगळीं साल्टां गेल्लीं, ताका जीएमसींत व्हेलो कांय लोकांनी आनी उपरांत तो जीएमसींत विलासान जीव सोडलो. पूण मरचे पयलीं विलासान शेवटची सुद्दां फायट दिली. तो उलयत रावलो, तो सांगत रावलो, तो खरो फायटर आशिल्लो. ते हे प्रकरणांत उपरांत पोलिसांनी 7 लोकांक अरेस्ट केले. आरोप प्रत्यारोप त्या टायमार खूब जाले आनी उपरांत त्या चवकशेंतल्यान पुलिशेच्या सगळ्या हातूंतल्यान एक गजाल जी भायर आयली ती म्हणल्यार त्या बिल्डरान सुपारी दिल्ली दोगां तिगांक आनी त्या गुंडांनी ती सुपारी घेवन विलासाचेर हल्लो केल्लो अशें एक पुलिसांनी निश्कर्श काडलो. आनी ह्या प्रकरणांत आल्ताफ यारगट्टी जो मेन बिल्डर ताका अरेस्ट जाली. शैलेश शेट्टी हो बिझनेसमॅन ताका अरेस्ट जाली. पवन बडिगार, संतोष पिल्ले, प्रशांत दाबोळकार, खयात शेख म्हणजे ताका सय्यद म्हणटा आनी इकबाल नानपुरी अशे 7 लोकांक तातूंत अरेस्ट जाल्ली. वेगवेगळे तरेचे आरोप जाले. आज जशे म्हणटा सगळे लोक की सूत्रधार कोण, जेनेटोक अरेस्ट केल्या उपरांत सुद्दां लोक प्रश्न विचारता सूत्रधार कोण. त्या वेळारय प्रश्न विचारिल्लो यारगट्टीक अरेस्ट जाल्या उपरांत, म्हणजे यारगट्टी त्या प्रकरणांतलो मेन आरोपी अशें धरिल्लें आनी शैलेश शेट्टी तांकां अरेस्ट जाल्या उपरांत सुद्दां लोक प्रश्न विचारताले की सूत्रधार कोण, मास्टर मायंड कोण, तो सगळ्या ह्या प्रकरणांतलो गॉडफादर कोण अशे प्रश्न विचारताले. आजय तोच प्रश्न परत लोक विचारपाक लागले, गॉडफादर कोण. हे लोकांक उपरांत अटक जाली. ते खूब तेंप भितर उरले. अल्ताफ यारगट्टीक तर हांगच्या कोर्टांनी बेल दिवपाकय नकार दिल्लो. ट्रायल कोर्टान ताका बेल रिजेक्ट केलो, हायकोर्टान ताका बेल रिजेक्ट केलो. शेवटाक 18 म्हयन्या उपरांत सुप्रीम कोर्टान यारगट्टीक बेल दिलो आनी तो भायर आयलो. एकूण हें जें प्रकरण आसा तें खूब धक्कादायक अशें प्रकरण आशिल्लें. अजुनूय लोक जेन्ना पर्वरी आनी ते सायडीन सुकूर आनी बाकीचे कडेन तोरडा बिरडा याद काडटा, अजुनूय लोक म्हणटा की विलास हो अन्यायाच्या विरुद्ध उबो रावपी, विलास हो गोंय वाचोवपा खातीर उबो रावतालो, विलासान आपलो वाठार वाचोवपाक, आपली शेतां वाचोवपाक, आपलो दोंगर वाचोवपाक आपल्या जिवाचें बलिदान दिलें. विलासान जितलें आपणाक शक्य आशिल्लें तितलें केलें. रामा तेंच करता. रामान सुद्दां आपलो परिसर, आपलो वाठार, आपलो गांव आनी आपले लोक, पर्यायान आपली फुडली पिढी वाचोवपा खातीर रामान सगळो मार घेतलो. रामान जीवघेण्य हल्ले करून आपणाचेर घेतले. अजुनूय रामा सगळ्या ह्या परिस्थिती कडेन झुजता. हॉस्पिटलांत अजुनूय रामा आसा. पण हॉस्पिटल प्रशासन आनी सरकाराक मात रामाक थंयच्यान एकदांचो डिस्चार्ज दिल्लो जाय, जाका लोक परत विरोध करता. शैलेश शेट्टी ह्या सगळ्या प्रकरणांतलो आरोपी, तोय एक बिझनेसमॅन म्हणून लोक ताजे कडेन पळयताले. तो ह्या प्रकरणांत कसो अशे प्रश्न खूबदां लोक अजुनूय विचारता. ताचे जे कितें फॉलआवट आसा ते फॉलआवट तांणीय पळयल्या, सगळ्या लोकांनीय पळयल्या. मागीर सूत्रधाराचो शोध लोक अजुनूय घेता. म्हाका दिसता ह्या फुडें घेतले. ह्या सगळ्या प्रकरणांत एक गजाल आनी एक स्पश्ट आसा की गोंय हें सगळें फेस करतलें काय कितें ह्या फुडेंय बीन, काय ताजेर कोण एक स्टँड घेतलो, कोण तरी हें सगळें थांबोवपाक यत्न करतलो आनी तें सामान्य मनीस करूंक शकना. ताका सरकारी इच्छाशक्ती जाय पडटली. सत्तेर जे लोक आसा तांणी इच्छाशक्ती दाखोवची पडटली, मुख्यमंत्र्यान इच्छाशक्ती दाखोवची पडटली आनी कसलेच एक हें धरनासतना, दडपण दवरनासतना
आनी कोणाच्याच बाबतींत कसलेच तरेची आपुलकी दवरनासतना तो मागीर आपलो कितलोय लागचो मनीस सुद्दां एक वेळ आसा, मंत्रिमंडळांतलो सुद्दां आसा, लोक म्हणटा त्या कोतान, लोक आरोप करता त्या कोतान, तरी सुद्दां मुख्यमंत्र्यांनी पावल घेवचें पडटलें, पावल फुडें घालचें पडटलें कारवायेचें. विलास मेथराचो विशय काल परत चर्चा जेन्ना सुरू जाली तेन्ना लोक विचारता कोण विलास मेथर. लोकांची यादो ह्यो शॉर्ट टर्म आसता. लोक विसरता तेन्ना एक उमाळो येता आनी मागीर तो उमाळो जसो सकयल बसलो काय लोक ते सगळें विसरून वता. रामाच्या बाबतींत आनी विलासाच्या बाबतींत हो उमाळो असोच आमच्या मनांतल्यान वचपाक आमी दितलो काय कितें. विलास हकनाक गेलो अशें म्हणपाक जायना. विलास गोंया खातीर गेला. विलासान गोंया खातीर स्वताचें बलिदान दिलां. रामा गोंया खातीर झुजता. रामान गोंया खातीर आपलें तशें आयुश्य एक डावाक लायला. आनी अशा परिस्थितींत जर विलासाचो जर रामा जातलो जाल्यार तें खूब कठीण आसा. विलासाच्या त्या व्हिडियोच्या निमतान एक तुमचे कडेन एक संवाद सादचो अशें दिसलें म्हणून आयज तुमच्या मुखार आयला. इश्टानो, विलास आसूं, रामा काणकोणकर आसूं, हे फायटर अशे आनी खुबशे फायटर गोंयांत वेळोवेळी खंय खंय उबे रावता. लोक कांय वेळार तांची फकाणां उडयता. आमचो शंकर पळची ज्या पद्दतीन तो विरोध करता, ज्या पद्दतीन तो उबो रावता, अन्याया विरुद्ध टक्कर दिता, अशे जे कांय कार्यकर्ते आसा, सालसेटीन अशे कार्यकर्ते आसा, तिसवाडीन अशे कार्यकर्ते आसा, हे सगळे गोंया खातीर झगडटा. खंय तरी तांकां तांचें प्रोटेक्शन, तांकां तांचें जें कितें मान तो सगळ्यांनी दिवचो पडटलो. जाल्यार आमी केन्नाय म्हणटा, एक मराठीन म्हण आसा, व्यर्थ न होची बलिदान. व्यर्थ न हो हें बलिदान, म्हणजे हें बलिदान व्यर्थ वचचें न्ही. कोणाचें बलिदान फक्त जीव दिवनूच आसता अशें ना. बलिदान हें आपल्या एखाद्या तत्वा खातीर स्वताचे सगळे डावाक लावप सुद्दां हाका बलिदानच म्हणटा, जें ह्या सगळ्या लोकांनी लायलां. विलासान आपलो जीव दिलो, ताची याद सगळ्यांनी दवरुपाक जाय. हांव हांगा थारतां. हो जर व्हिडियो तुमकां आवडलो जाल्यार तो लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. कमेंट बॉक्सांत तुमचे कमेंट नोंदया. आमी ते पळयतले आनी ताची दखलूय घेतले. धन्यवाद.